आज गोंयान केरळाचे इलेक्टेड कॉर्पोरेटर आसा 11 जाण तांचो स्टडी टूर आसा त्या खातीर ते आयिल्ले आसा. तांचे सगळ्यांचे आमी भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे गोंयांत ताचें आमी स्वागत करता. केरळान भारतीय जनता पार्टीचे त्रिवेंद्रमाचे कॉर्पोरेशनचे इलेक्शनाक फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन भितर येदी व्हडले क्रांती जाली आनी ती म्हटल्यार 101 उमेदवार आशिल्ल्या 101 कावन्सिलर आशिल्ल्या कॉर्पोरेशनांतलें इलेक्शन जालें आनी त्या इलेक्शनान भारतीय जनता पार्टी 9 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा एक बरो निकाल आमकां लागलो. तो म्हटल्यार 50 सामके 50% मेजॉरिटीचेर ते सगळे कॉर्पोरेटर निवडून आयले आनी तांच्यांनी हो इतिहास थंय घडयलो. फाटलीं अनेक वर्सां जवळ जवळ 45 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते थंय स्ट्रगल करताले. थंय जे CPF मागीर LDF बाकीचे जे सगळे जे दुसरे पक्ष आशिल्ले त्या पक्षा कडेन कम्युनिस्टा कडेन सगळी झगडी मारत इतलो पर्यंत तांचो हो प्रवास आसा आनी त्या प्रवासांतल्यान पयले फावटी माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाल त्याच बरोबर आमचे त्या वेळाचे जे कार्यकारी अध्यक्ष आशिल्ले ते आतांचे अध्यक्ष नितीन नबीनजी तशेंच बाकीचे सगळे फुडारी आनी केरळाचे अध्यक्ष राजीव चंद्रशेखर हांच्या प्रयत्नान पयली फावटी हे कमळ जे फुलिल्लें आसा तांचो हो प्रवास जो आसा तो देगजीण प्रवास आसा. तातूंत उमेद इतले खातीर आसा की खूब जाणां केन्नाय काही गजाली अश्यो दिसतना सहज दिसता जिखले मरे तातूंत व्हडलें कितें काय म्हणून, पण 45 वर्सां स्ट्रगल करून खंयची पार्टी उबारून ताका इतले पर्यंत वयर पर्यंत हाडप हें कठीण काम आनी तें कठीण काम ह्या तांच्या एकजुटीन आनी तांच्या सगळ्यांच्या सामर्थ्यान सगळ्यांनी एकठांय करून दाखयल्लें आसा. नंबर 2, ह्या सगळ्यांचे भितर ते निवडून आयिल्ले आसा तांचें खूब योगदान आसा. म्हणजे थंय अशे परिस्थिती आसा काही गजाली नांवां सांगले वेस्ट बेंगॉलात निवडून येवप म्हणल्यार जशें एक दिव्य तशें केरळान निवडून येवप म्हणल्यार एक व्हडलें हें दिव्य आनी तातूंत भितर तांचे घरचे फॅमिली आनी कोण खंय कोण कोणाक मारतात किंवा कोणाचें बलिदान जाल्लें आसा कोणें त्याग केल्लो आसा ह्या त्यागाचेर सेवेचेर समर्पणाचेर आयज ते सगळे उबे आसा आनी म्हणून तांचें कौतुकी बी आसा. आयज ते गोंयांत आयिल्ले आसा आनी ह्या हातूंत 2 दिसांचे तांचे प्रवासाक तांच्या खातीर जी टीम आसा तांचे सगळे 2 दिवसाचो प्रवास त्या भितर आमचे मदीं आसात आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे जे आनी मेयर आमचे रोहित मंचेरार तांच्या प्रवासा भितर ते म्युनिसिपालिटी आसा कॉर्पोरेशन आसा ते पळयतले थंयचो तांचो कारभार पळयतले. ताजे नंतर मंत्र्याच्या ते हांगा एक डेमॉन्स्ट्रेशन जातलें हें प्रेजेंटेशन ते तो डेमो तांकां ते प्रेजेंटेशन दाखयतले कशें विकसीत भारत कशें फुडें वचपाक जाय कसो त्या हातूंत भितर ते स्वप्नां आसात ते प्रोजेक्ट्स आसा ते फुडें वतात ते. त्याच बरोबर स्मार्ट सिटीचे प्रोजेक्ट्स आसा ते माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या फुडारपणा खाल गोंय कशें चलता आनी तांचे विविध विशय फुडें व्हरतना तांच्यांनी कशें डेवलप गोंयांत जे स्वप्न आसा तें साकार केलां ताजे बद्दल ते मुख्यमंत्र्यांकी मेळटले आयज 4 वरांचेर. ताजे नंतर तांचो प्रवास मागीर फुडें हांगसरले काही मेमोरियल्स किंवा हांगसरले काही जागे जे आसात ते तांकां दाखयतले. अशें एकंदर तांचो हो सगळो स्टडी टूर आसा तो आयज आनी फाल्यां अशे 2 दीस पर्यंत हे जातले. तांचें कौतुक करता तांचें अभिनंदनय करता. एक स्ट्रगलान ते केरळाचे हे सगळे कॉर्पोरेटर आमचे आसा. विकसीत केरळा असो एक संकल्प घेवन ते फुडें आयिल्ले आसा. आमचो विकसीत भारत ह्या स्वप्नाच्या आदाराचेर प्रत्येक राज्य फुडें वचपाक जाय आनी त्या राज्याचो जो मंत्र आसा तो विकसीत भारताचो मंत्र तोच नांव घेवन डेवलप इंडिया तो नांव घेवन विकसीत केरळा हें म्हणून ते फुडें चल्ले. तांचे सणाचे स्वागत आनी तांकां ह्या 2 दिसाच्या हातूंतल्यान ते आमचे कडल्यान हांगा बऱ्यो यादी घेवन केरळा वतले आनी एक डेवलप गोंय फुडें वतलें. तर मेयर अलायन्सात जातलो BJPचाच काय 50 पूर्णपणे मेजॉरिटीन आयिल्ले आसा. आनी प्रश्नूच ना.
Could you highlight about this Bihar visit? Because urban development म्हणून तुम्ही आसा. So how do you ना आमचे अध्यक्ष श्री रामनायकजीन जे सांगलेलें आसा आमचो कोण ते आमी सगळ्यांक अभिमान आहा की आयज ते आमचे मदीं आयिल्ले आसा आनी तेंचे विजय म्हणजे आमचे सगळ्यांचो विजय आनी आमचे मदीं आमचे म्हाजो मित्र बाब रोहित मनसुरात CCPचे आयज मेयर आयज गोंय राज्यान ज्या तरेचे विकसीत भारत 2047 पर्यंत कशे देशाचे प्रधानमंत्री जे विजन घेवन फुडें वयता आयज तेंचे बी एक वेगळे तरेचे एक विजन आहा आपले परिसर कसो डेव्हलप करपाचो आयज त्रिवेंद्रमान त्या तरेचे भोवमत तेणी जे घेतला भारतीय जनता पार्टीन जे घेतल्या आनी ते मुद्दम गोंयान एक एज्युकेशन टूर त्या माध्यमांतल्यान आयिल्ले आसा जे खंय आयज गोंय राज्यान जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे एक विचारधाराच्या माध्यमांतल्यान जो पयसो गोंय राज्यान येता आनी गोंय राज्यान आयज स्मार्ट सिटी आसूं काय वेगवेगळे प्रकल्प तेजें प्रेजेंटेशन जातलें तांकां एक वेगळे तरेचे एक पर्स्पेक्टीव गोंय राज्यान कशें आमी फुडें चल्ला आनी तेज्या खातीर हांव तांकां वेलकम करता प्रेजेंटेशन जातलें ते पळयतले प्रश्न विचारतले की खंयचे खंयचे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान पयशे आयिल्ले आसा आनी भारतीय जनता पार्टीन आयज तुमी पळयल्यार की खुबशे कडेन आयज कुडचेरे आसूं खंय आमचो सत्तरीचो परिसर आसूं सांखळी आयज एस्पिरेशन आयज एक टावनशीप जावन जाल्ले आसा ते वेगळे तरेन डेव्हलपमेंट कशें जाता ते पळोवपाक ते आयिल्ले आसा आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्षाचे नेतृत्व सकयल आनी मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व सकयल आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांकां प्रेजेंट करतले तेंचे विजिट्स बी ठरयल्ले आसा ते वचून ते पळयतले आनी तेंचे आमी आयज गोंय राज्यान अभिमानान तांकां सगळ्यांक स्वागत करता की बाबा भारतीय जनता पक्षान आयज जे केरळान वेगळे तरेचो तेंचो प्रवास पयलींच्यान जे कश्ट करून सुरू फुडें सरल्या तेच्या खातीर आमी गोंय राज्याच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कितें तांकां दाखोवंक शकता काय पर्स्पेक्टीव वेगळे तरेन तेंचे आमी फुडें व्हरूंक शकता तेजो आमचो प्रयत्न आसता सर अनेक म्हणजे राजकारणात पॉलिटिकल युनिटीची गरज आहे म्हणून परवा तुम्ही बोलला मग एक्झॅक्ट आमी आयज सगळे कावन्सिलरांक ते केरळाचे तेंचे आयज स्वागत करता परत एकदा तुमकां तेंच सांगता की तांकां स्वागत करपाक म्हूण आमी आयज आयले. आमकां फुडले 5 वर्सां आनी शुभेच्छाय दिता. आनी आमी सगळे एकजूट रावन भारतीय जनता पार्टी एक डिसिप्लीन पक्ष आहा आनी पक्षाचे विचारधारा आयज देशाचे प्रधानमंत्री जे विचार घेवन आमी फुडें सरल्या आनी तशेंच आमकां फुडें वचप आनी एक इच्छा आसा जस्ट एज अ प्रेसिडेंट बिकॉज सीएमानी तेजेर क्लॅरिटी दिलेली आसा एज फार एज करून दाखयता मरे